कुंकळकरान ताची इंटरव्यू घेतली आनी तो विचारतालो की गोंयांत सगळ्यांत भितर एबीसीक सगळ्यांत चड स्वतंत्र सैनीक कित्याक, कारण हांगा 12 बांदाचे उदक पिल्ले लोक आसात, तांच्या छाती लोकडां सारकी आसा म्हण ते हिंदुस्थानाचो तशें राज्यात खूब काल तुम्ही एक साश्टी म्हणून एक कार्यावळ येता गोमंतक टीव्हीचेर त्यांच्या सुमधुर अशा गीतांतल्यान त्या उपस्थितांचे स्वागत करते असे त्यांच्याकडे मागतात. देव बरें करूं. दाद तुमी जशें म्हटलें हांवें तशें दादान म्हटलें की हांवें थोडेंच उलय म्हटलें म्हण, कारण दाद उलयत जाल्यार फाल्यां भाशण तेगेलें पयलें लीड जाता. सो आय डोंट वॉन्टेड दॅट. सो आमच्या मजगती आमचे ते जाल्यार मुखार येवचें वटन ताळे मरे आशिल्लो MBBS ही MBBS डॉक्टर आनी आमच्या गांवचो देमानीतलो आनी अभिमान बापायक आसतलो आनी आवयक दोगांक तो भाग तांकां फुटबॉल प्रयत्न करता. एंड इट्स अ गुड डेडिकेटेड वर्क. वी कॉम्प्लिमेंट. पण
केलन तुका अभिमान तुझा अभिनंदन वरवीं तुका अशेंच तुझें नांव फामाद जावं दी आनी जे आमचे भुरगे दुसरे आसा तांकां तूं ताळी मातशे करूया झाडी मातशे मोठ्यान ताळी लावया समाज कल्याण मंत्री तसेच विरोधी पक्षनेते आमदार तसेच चेअरपर्सन 35 वर्सां लायकीच्या खातीर खेळ काम केला डायगो खुतीनो तुमकां अभिनंदन आणि आमकां तुमच्या बद्दल अभिमान आसा देव बरें करो. देन वी हॅव कुंकळी ज्योती अवॉर्ड आणि म्हणटात हांव तांकां कारण ह्या अपरायझिंगान भितर पयले क्रांतिकारी आशियांतल्या खंडांतले सगळ्यात पयले म्हणजे परकीय सत्ते विरुद्ध झुंज दिवपी आमचे शूर वीर पराक्रमी अशे 16 महानायक तांकां हांव आदरांजली दिता आनी ह्या म्हज्या भाशणाची सुरवात करता. पयले सुवातेर आयज हो दीस जो आसा तो आमकां पळोवपाक मेळ्ळो. आतांच विजय बाब कोपरेन सांगलें आमकां की आमकां क्रिमिनल म्हणटाले पण काल पयर पर्यंत क्रिमिनल म्हणटाले ते आयज आमी छाती फुडें काडून सांगतात की आमी क्रिमिनल आमी क्रायम जर केला जर जाय जाल्यार तो आमचेर एट्रॉसिटीज करपी आमचेर अत्याचार करपी आमचेर जुलूम करपी त्या लोकां विरोधात क्रायम केल्लो आनी तो आमच्या स्वातंत्र्याचो मुवमेंट आशिल्लो ती आमची क्रांती आशिल्ली. म्हणूनच आयज जगान भितर त्या क्रिमिनल्सांच्या वचून आमी अभिमानान सांगतात की आमचे पूर्वज जे आशिल्ले ते क्रांतिकारी आशिल्ले आनी ते थर आशिल्ले पराक्रमी आशिल्ले. म्हणूनच आयज या पराक्रमान भितर आमचे थोर स्वतंत्र सेनानी आसतले जाणी शाबू देसाय आसतले जाणी आपल्या फ्रीडम स्ट्रगलान भितर पोर्तुगीजाच्या विरोधात बंड आझाद सेनेन भितर काम केले आणि त्याच्या नंतर ताणी आमच्या ओपिनियन पोलाकय आमकां परत एक फावटी एक आमच्या ओपिनियन स्टेट अवॉर्ड मेळोवपा खातीर ताणी झूज दिले. दत्ताराम बाब उत्तम देसाय दुसरे आमचे आनीक एक दत्ताराम देसाय तसेच प्रभाकर बाब वैद आमचे दादांचेच व्हडले बंधू पुष्टा देसाय नारायण देसाय तसेच आमचे हो मुवमेंट फुडें व्हरपा खातीर डॉक्टर कुतिनो हाणें खूब परिश्रम घेतले. हांव पळयतालो की जेन्ना जेन्ना हांव ह्या विशयाचेर उलयतालो मुद्दाम जावन ते म्हाका मेळपाक येताले हांव तांकां मेळपाक वतालो. ह्यो खूब वर्सांच्या पयलींच्यो गोश्टी आनी तांच्या मनान काळजान एकच ध्यास आशिल्लो की हे आमचे चिफ्टेन मेमोरियलाक तांकां न्याय मेळपाक जाय ते मार्टर्स आसात तांकां सन्मान मेळपाक जाय म्हणून तांणी अखेर पर्यंत झूज दिल्ली. ताचे बरोबरच डॉक्टर एक्लिटो डिसोजा किंवा आमचे एडवोकेट जोकीम डायसन आमकां खूब मार्गदर्शन केलें. अशे कितलेशेच हुतात्मे आसतले अशे कितलेशेच स्वातंत्र्य सैनीक आसतले अशे कितलेशेच ह्या चिफ्टेनाक मानपी आमचे कुंकळकार भाव हांव सगळ्यांची नांवां घेवपाक शकना. हांव सगळ्याक मन काळजांतल्यान तांच्या फामिलीक तुमी हें महान कार्य केलें म्हणून आयच्या देशाक आमच्या ह्या संपूर्ण विश्वाक हो इतिहास आयज कळपाक लागलो. कितलेशेच वर्सांनी 442 वर्सांचो हो इतिहास आज आमच्या कडक शब्दांनी आणि आमच्या कर्तृत्वान मुखार आयलो. ह्या वेळार हांव गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री युवा धडाडीचे यशस्वी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचे खूप खूप अभिनंदन आणि कौतुक करता. कोणाची ही पर्व न करता हांगा जो कितें सन्मान जावपाक जाय आणि राज्य पातळीचेर आणि आमच्या नॅशनल लेवलाचेर नॅशनल वॉर मेमोरियल म्हणून दिल्लीक आमी ह्या दिसाची आठवण करतात आणि आज ह्या दबाजाकय ताणें एक वेगळें स्वरूप दिलें. म्हणजे ते मुख्यमंत्री जाले नंतर ताका एक वेगळें स्वरूप आयलें. म्हणूनच आयज आमच्या भुरग्यांच्या मनाचेर प्रेरणा मेळपाक जाय तांकां स्फूर्ती मेळपाक जाय तांकां चेतना मेळपाक जाय तांकां इन्स्पिरेशन मेळपाक जाय म्हणून आयज हे कार्यक्रम जावप अत्यंत गरजेचें. पण खंय तरी सुरवात जावपाची आणि म्हाका दिसता की आमी अराउंड 10% काम हे आज एका वर्सा भितर केल्ले आसा आणि एखादे वेळ फुडाराक आमचे जे डॉक्युमेंट आसात ते केन्नाच लॉस न जावचे ना आणि तातूंत भितर कोणूच मॅन्युप्युलेट करपाक ना फेरफार करपाक ना ते चेंज करपाक शकना अशा पद्दतीची टॅक्नॉलॉजी आमी हाडटले आणि तातूंतल्यानच गोंयच्या लोकांचे ज्यो हे आसात लँड आसात त्यो सेक्युअर करपाचे आमचे प्रयत्न आसतले.
लँड स्कॅमां जाली हांव तुमकां सांगपाक वचना, पूण मोठ्या प्रमाणान ज्या वेळार हे डॉक्युमेंट आदळटाले म्हणजे आफ्टर कोणी रेफर करताले, एखादे वेळ कोणी पानां कापून व्हरताले आनी ताच्या नंतर ती पावां परत घुसयताले, ताजेर नांवां चेंज जातालीं आनी अशा मुळे हे लँड स्कॅमां जाल्ली. आयज ताजेर प्रतिबंध घाल्लो आसा. सगळे अंडर सीसीटीव्ही सर्वेलन्स आमी कोणाकय जर करतले जर जायत जाल्यार ती आमी प्रतिबंध केल्ले आसात. आनी ते इजी एक्सेसिबिलिटी जे डॉक्युमेंट्स तुमकां मेळपाक जाय इन दी फॉर्म ऑफ तुमचे डिजिटल फॉर्मान तुमकां ते मेळपाची व्यवस्था केल्ली आसा, जाणे करून प्रत्यक्ष तुमकां ते डॉक्युमेंट हात लायनासतना तुमचें इन्फॉर्मेशन जाय ते तुमकां एक्सेसिबल जातले. अशा प्रकारची टेक्नॉलॉजी आमी वापरपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. भाव भयणांनो, ताच्याय फुडें वचून आमच्या ह्या ल्हान ल्हान भुरग्यांक आमी वर्ल्डाची फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, सेकंड वर्ल्ड वॉर आनी बाकीच्या जगाची हिस्ट्री सांगतात. आम्ही विन्स्टन चर्चिल असतले किंवा लॅनिन असतलो किंवा हे क्रांतिकारी लोक इतर भागान आमच्या विश्वान भितर आसा तांची हिस्ट्री सांगतात. पण आमच्या गोंयचे स्वातंत्र्या खातीर कोण खंय मेले, कोण खंय झुजले, कोणी बंदखण भोगली हे आमकां अजून पर्यंत माहीत ना. हो इतिहास जावपाक जाय. आनी पयले फावटी डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकारान आनी सगळ्यांच्या ह्या कर्तृत्वानच आयज 11वेच्या इतिहासाच्या पुस्तकां भितर कुंकळ्ळेचो रिवोल्ट हो जाल्लो तो लेसनय आमकां मेळ्ळो आनी ताच्या नंतर आतां 9वेच्या पुस्तकां भितर परत येवपाक लागलो. म्हणूनच कितलेशेच वर्सांनी गोंय मुक्त जाल्या नंतर आज कितलेशेच वर्सांनी आमकां उजाळो मेळटा आनी कुंकळकारांच्या ह्या जे हुतात्मे जाल्ले आसात तांकां खऱ्या अर्थान आदरांजली मेळटा. म्हणूनच आमी हाचेर चड उजवाड घालपा खातीर एक एनिमेशन फिल्म काडपाचो विचार केल्लो आसा. ज्या वेळार 1510 ही जी पावलां ती दुष्ट चक्र आमच्या ह्या गोंयचेर आयले आनी पुर्तुगीज आयले आनी तांणी आमचेर अत्याचार केले आनी तांचे आमचे जुलूम केले, कोणाचे हात कापले, कोणी धर्मांतर केले, इन्क्विजिशन केले, हे सगळो प्रोसेस आसा तो गाडलो गेलो. अभिमान दिसता आयच्या दिसाक दोन उतरां तुमकां सांगपाक आनी एक गर्व जाता, खुशी जाता जेन्ना सुरवातेक आमचे फ्रीडम फायटर रोहिदास दास देसाय हिस्ट्री कुंकळची एक्सप्लेन केलेली आसा. आनी खास करून ह्या दिसाक जेन्ना आज आमी कमेमोरेट करता जे चिफ्टन्स अपरायझींग, खास करून हिंगा भुरगीं जायतीं आसा आनी प्रत्येक गोंयच्या इस्कॉलांतल्यान हिंगा भुरगीं आसा. आनी इट इज फॉर यू ऑल टू नो की बेसिकली this is the anniversary of the first war of independence. आनी जेन्ना भुरग्यांक आमी सांगपाक सोदता टू नोट that this is the 442nd anniversary. आज गोंय सरकार जेन्ना एक डिसिजन घेतलें की दिस हॅज टू बी सेलिब्रेटेड, रेकॉग्नायज, त्याच पद्दतीन नॅशनल वॉर मेमोरियलाचेर हे सेलिब्रेशन जाता. आज चिफ्टन्स अपरायझींग म्हणून एक दीस हो सेलिब्रेट आयच्या दिसाक जाता. आनी भावनो भयणीनो, हेजे सिग्निफिकन्स कितें? हेजे सिग्निफिकन्स जरी तर आमी पळयल्यार 15 जुलय 1583 ह्या वर्साक गोंयच्या इतिहासान हो एक पवित्र दीस. ह्या दिसाक कुंकोलीम रिवोल्ट जालो आनी जेन्ना कुंकोलीम रिवोल्ट जालो पुर्तुगेजा विरुद्ध कुंकळचे गांवकार मुखार सरले, कॉलोनियल पावर्सा विरुद्ध, हुकुमशाही विरुद्ध. आनी जेन्ना मुखार सरले तेमी एक डिसिजन घेतले की कॉलोनियल डिक्री जी आशिल्ली, कॉलोनियल डिक्री कितें आशिल्ली, तेमी तेंगेलो एक प्रोटेस्ट रेजिस्टर केलो. आनी जेन्ना प्रोटेस्ट रेजिस्टर केलो बाय नॉट पेइंग रेव्हेन्यू टू देयर गव्हर्नमेंट एट दॅट टाइम, द डिक्टेटोरियल पोर्चुगीज रूल. तो कांय चलोवंक नाका. हो आमचा आयज मोलादीक दीस म्हणजे असो दीस त्या टायमार हे आमची सवळ महानायकाक कितें घडले ते जाणाय. आमकां आतां इजी दिसता. त्या टायमार तेंची अशी फोटोन तेंची आसोल ना व्हरोन तेंची हत्या केली ते पुर्तुगेज गव्हर्मेंटान. आनी ते सदांच आमचे इंडिपेंडंट जातरी खूब आमचे आतां पुतीन आनी कोण आतां हेणी सांगला त्या भशेन करपेन कोपरेन गव्हर्मेंटा कडेन खूब मागलें की ही हिस्ट्री आमची हाडा, ही
जाल्यार बांदोडकार येयलो, राण येयलो आनी कोण येयले सगळे येयले, पूण कोणेच तेजो दखल घेतलो ना. पूण आज हांव अभिमान आनी उपकार आठयता, आयचो गोंयचो सीएम तेणी मनान धरून 4 वर्स जालीं हो आज दीस मनयताय आनी दिल्ली लागून तो मानला. आनी जायत्या इस्कॉलांनी हेजी आमची हिस्ट्री कळून दिला आनी ते कोणा लागून फकत प्रमोद सावंता लागून. कळ्ळें? आमकां कितें जाय, हो गव्हर्मेंट येयलो तो गव्हर्मेंट आयलो तें ना, पूण आमगेली कितें ही हिस्ट्री काडला तेका म्हजो अभिमान नमस्कार. कित्याक हेणे आज आमचे दोळे उक्ती केले. आतां हिंगा जायतीं भुरगीं आसाय, भुरग्यांक जायते आपणा हें दाखयलें, भुरग्यांक कांयच खबर ना, तेंका ती काणयेन दिसत आसली कोणा मारले कोणा हें केलें. जेन्ना हेंकां मारले तेन्ना व्हडलें झुजूय जालें ना, आनी झूज जावन झुजेगाळ म्हणून लागून आसा तें ना, फकत तें झूज जाल्ल्यान पुर्तुगेज गव्हर्मेंटान व्हडलो फोर्स हाडून खूब आमच्या मनशांची अत्याचार केलो. पूण आज कितें जालां, आज तो ना, तेका लागून आमकां 1583 साल म्हणजे त्या पयलीं 1512 साल ते लास्ट 1961 लागून हे पुर्तुगेज गव्हर्मेंटान कुंकळे गांवांत पिडापीड दीत तांकां पासेर करून उडोवन तेंचे भुरग्यांक रस्त्यार उडयले. इतली हे पुर्तुगेजान केले 1961 लागून, आनी तितले हे आमी कोंकणकारान भोगला कडेन आहा.